नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता येळकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. आपले सरकार खंयचेच खंडणीच्या प्रकरणांनी ना, सरकार क्लीन म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. पीएमओ खंडणे विशीं कोणे चीट धाडल्या ताची चवकशी करची म्हणून मुख्यमंत्र्यान डीजीपीक सांगलां. कांय लोक असली कामां खंय फक्त राजकीय मायलेजीक करतात. पत्रांचेर केल्या त्यो सयो खऱ्यो काय ना ताची खंय चवकशी करूंक सांगल्या. नाहक बदनामी करपाचो हो प्रकार आसा. त्या खातीर म्हणजे केन्नाच म्हाज्या फॅमिली मेंबर म्हाज्या एडमिनिस्ट्रेशनान केन्ना ढवळाढवळ करूंक ना. त्या खातीर जे लेटर एनी हांव कोणी पीएमाक बरयला आसत ज्याची दोग जाणांची नांवां आसात तांकांय बी हांवें डीजीपीक सांगलां की आफोन हाडून तांची इन्क्वायरी कर. सकयल कोणी सायनी मारलेल्यो आसा खोट्यो काय खऱ्यो तांचेय बी त्यांची विचारपूस कर. त्यांच्या कडेन कोणी बाबा खऱ्याच पद्दतीन मागला आसत आनी अशा पद्दतीन जर कोणी खरेंच केलें आसत जाल्यार ताका जे आसा पळय न्ही टॉलरेट करून घेतले वयचे ना. तेंचेर पनिशमेंट ही नक्कीच जातली. त्या हांवें डीजीपीक ऑलरेडी सांगलां की त्या दोगांच्या सयत ज्यो सायनी कोणाच्यो फेक दिसता तांकांय हाड, तांच्या कडेन इन्क्वायरी कर आनी हांची सगळ्यांची इन्क्वायरी कर. ऑफकोर्स तेंच्यांनी कावंटर कंप्लेन केला. त्या खातीर म्हाजें सरळ म्हणणें आसा थोडे पॉलिटिकली मायलेज घेवपा खातीर अशा पद्दतीच्यो कंप्लेनी करपाक लागलेले आसा. पुराय हांव आजुनूय सांगता माय एडमिनिस्ट्रेशन इज एन क्लियर एडमिनिस्ट्रेशन. अशा पद्दतीच्यो केन्नाच घोळ जे आसा हे सहन करून घेतले वयचे ना. त्या ती कोणायकूय हांवें पयरूय सांगलां की इधर जर डीजीपी कडेन ते कंप्लेन करूं येता किंवा म्हाज्या कडेन कंप्लेन करूं येता. हांव हे टॉलरेट केलो वयचो ना. दिल्ली लेटर पावला काय ते बेस्टर आय डोंट नो, म्हाका खबर ना. पत्राचेर 7 जाणांच्यो सयो आसात. तातूंत साहिल अडवलपालकार आनी नंदन कुडचडकाराच्यो सयो आसात. दोगूय क्लब चलयतात. तांणी आतां पोलीस कंप्लेन केल्या. दोगूय म्हणटात तांणी पीएमओ वा घरमंत्र्याक कसलीच कागाळ केल्ली ना. पत्राचेर आसा त्यो सयो खंय फेक. कोणे तरी मुद्दम हें कर्म केलां. दोगूय चवकशी मागतात. स्टुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी साहिल मांद्रेकार. 12 तालुक्यांनी 12 मंत्र्यांनी प्रशासन दारी भरून लोकांच्यो मागण्यो इश्यू कागाळी आयकल्यो. अशे तरेची ही पयलीच कार्यावळ म्हणून केप्या कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयलो. 150 कोटी मोडून नवे कॅन्सर हॉस्पिटल उबारतात म्हणून विश्वजीत सांग्यार उलयलो. उत्तर दक्षिणेत 12 तालुक्यांनी लोकांचे तरेतरेचे इश्यू उपाय काडपाच्या उतरांचेर दिसाचो कारभार सोंपलो. एकाच बरोबर 12 तालुक्यांनी 12 मंत्र्यांचे लोकांबरोबर दरबार. रोजगार, टुरिझमाचे काम धंदे, प्रॉपर्टीचे वाद, सर्टिफिकेटी, मोबाईल नेटवर्क, राना हक्कांचे इश्यू, वेगवेगळ्या खात्यांचे अधिकारी, IAS अधिकारी ताफो घेवन मंत्र्यांनी प्रशासन तुमच्या दारीत लोकांच्या प्रश्नांक जापो दिवपाक जाता तसो यत्न केलो. फुडे 2 दिसाचो कार्यक्रम शुक्रार आणि शेनवार ह्या निमित्तान आज आमचे मंत्री सगळे डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांनी वयतले 12 तालुक्यांनी. 12 तालुक्यांनी लोकांची गाराणी आयकतले. त्याच बरोबर लोकांच्यो समस्या थंयसले ऑफिस आनी येते आनी आपल्या काही प्रोजेक्टांक विजिटूय करतले. आनी फाल्यांच्या दिसा सगळे प्रशासकीय अधिकारी हे दर पंचायतींनी वयतले. पयलेच म्हणजे दुसरे फावटी अशा पद्दतीचो आनी फक्त हे गोंयानूच पॉसिबल आसा. आनी खंयच्या राज्यांत म्हाका दिसना अशा पद्दतीन प्रशासकीय अधिकारी IAS, GCS, GPS हे सगळे हे पर्टिक्युलरली ग्रामपंचायत लेवलाचेर वचून आमच्या स्वयंपूर्ण गोवा ह्या कार्यक्रमाचो रिव्ह्यू घेता. प्रायव्हेट बसीस कदंबच हायर करतले सारखे फिक्स टायमिंगार वयतले. मागीर ते एकामेकां ते कॉम्पिटिशन करून एक रिकामी एक फूल मागीर कदंबा फूल लॉस अशें जावपा ना. ते आतां नेक्स्ट कॅबिनेटाक येवपाचें आसा. हे फायन ट्युनिंग करपाक मातशें वेळ लागतलो. इम्प्लिमेंट करपाक मातशें वेळ म्हणजे आतां आज सांगलें फाल्यां परवासान जावपा ना. पूण हांव हें करता, अवश्य करता. हे ट्रान्सपोर्ट प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे हे दृश्टीन आमी काम करतात. गोंयचे जनतेक मुंबय वचून धडपडपाची गरज पडची ना. गरीब मनशाक भरपूर त्रास जाता जेन्ना तो बॉम्बे वयता. तुमच्या हॉस्पिटलाचें काम आतां आमी कितें चालू आहा ते मुद्दम विजीट आमी करतले. तेजे उपरांत ते GSIDCच्या माध्यमांतल्यान ते बांदपाचें काम चालू आसा. आमचे हे हॉस्पिटल जे नवे हॉस्पिटल गोवा मेडिकल कॉलेजीचे पेरिफेरीन आसा ते हॉस्पिटल एक स्टेट ऑफ आर्ट हॉस्पिटल आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. लोकांचें कितें आसा आयकून घेवपाचें कित्याक पेंडींग आसा, कितें उरलां. समज मुणकार आसा, टॅनन्सी आसा आनी कितें आसा लोकांचे गरीब लोकांचे खंय उरल्यात. कितें मोठ्या लोकांचें जावं शकता, गरीब लोकांचें उरता. म्हणजे कितें प्रॉब्लेम जे आसात ते आयकून घेवन आमी तांकां ती सॉल्व करपा लागून सांगपाक हें आमचें पयलें स्टेप आसा. खंयची प्रॉपर्टी विकला आसतना सेल डीडाक तुमी सायड प्लॅन लायिल्ला खंयची प्रॉपर्टी विकल्या ह्या 10,000तली तुमी आतां दुसरे कडेन एक कंपाउंड वॉल बांदपाक काडटात. ह्या 10,000तली विकली खंयची आनी खंयचे कडेन काडटात हातून भितर तुमकां तांणी लेटर बरयल्लें आसा. तुमी जाले तुमचे तेगेर त्या सेल डीडाचेर ते म्युटेशन पार्टिशन करून गेले जाल्यार तो विकलो तो कुडको कळटा आशिल्लो उरलो तातूंत भितर तुमकां कळटा.
शाश्टीच्या लोकांचो खुबसो आशिल्लो की एक मंत्री 3 म्हयन्यान तरी येवचो म्हणून. म्हजो तरी प्रयत्न आसतलो की 1-2 म्हयन्यान तरी मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन एवरी 2 to 3 months एटलीस्ट आय विल ट्राय एंड कम इन मीट द पीपल इन शाश्टी सो दॅट वी हॅव अ कंटिन्युअस फ्लो ऑफ द इश्यूज दॅट हॅव बीन डिस्कस्ड अँड हाऊ वी नीड टू टेक थिंग्स अहेड. लोकांची अपेक्षा आसता आनी अपेक्षा खातीर ते सरकाराचेर निर्भर आसता की ते सर्विसीस आपल्याक मेळच्यो म्हणून. आनी त्या टायमार समज मेळ्यो ना एखादी वी द सिटीजन फील्स दॅट सरकार आपल्या कडेन कितें करता काय म्हणून. दरेक मंत्र्या मुखार वेगवेगळी आव्हानां आनी समस्या आयल्यो. काय सुटावे करपाचे यत्न जाले जाल्यार कांय प्रश्नांक आश्वासनांनी दीस सोंपलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. नागवा रेंट कॅब आनी स्कुटरीचो एक्सिडेंट, बापूय गेलो, भुरगीं जखमी. नागवाचो जॉन डिसोज भुरग्यांक स्कुटरीन स्कुलाक पावयतालो. जंक्शनार रेंट कॅबान स्कुटरीक फाटल्यान मोखली. जॉनाक हॉस्पिटलांत व्हरतना तो सोंपलो. दोगा भुरग्यांक माल लागला. बेशिस्त ड्रायव्हिंग आनी मरणाक कारण म्हणून गुजरातच्या पौषक शाह म्हणटा त्या टुरिस्टाक पुलिसांनी धरलो. तो आपल्या भुरग्यांक घेवन स्कुलाक ड्रॉप करपाक वतालो. दोग जाण, एक चलो एक चली. आनी तो वयतना ते स्पीड ब्रेकराचेर एक फाटल्यानसान ताका एक रेंट कार हुंडाय i20 फाटल्यान डॅश केले आनी त्या डॅशान तो वचून फुडें कंपाउंडाचेर बसलो आनी ते इंजरी जाली. सो तो जॉन जो रायडर आसा स्कुटरीचो ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ब्रॉड डेड म्हणून डिक्लेअर केलो. आनी ताजी भुरगीं आसली ती एकटो चलो आसता ताजो हात फ्रॅक्चर आनी चली आसता ताका बारीक मायनर इंजरीज जाल्ली. सो सद्या कोणाक अरेस्ट बीन केल्लो आसा? आमी तेजेर जो कार ओनर आसा तेजेर ऑफेन्स रजिस्टर करून ताका अरेस्ट केलो आसा. कार ओनर आसा तेजे कार ड्रायव्हर आसा तेजेर. कार ड्रायव्हर आसा तो पौषक शाह तो गुजरातचो. तो गाडी चलयतालो आनी तेजे वांगडा तेजे दोग जाण फ्रेंड्स आसले बरोबर गाडयान. सो ताका तेजेर केस रजिस्टर केला आनी ताका अरेस्ट केला. राहुल गांधी राष्ट्रविरोधी टूलकिट रॅकेटाचो आजीव वांगडी. बीजेपीचो अध्यक्ष JP नड्डाची टिका. एका वटेन भारत संवसारीक पावंड्यार मोठी शक्त म्हणून फुडें सरता आनी हो भायर वचून देशाची बदनामी करता. काँग्रेसीचो अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेची जाप. लोकशाही विशीं उलोवपी खंय बीजेपीक राष्ट्रविरोधी. काँग्रेस मोदी अदानी आड धरण्यार. दुर्भाग्य की बात यह है कि इन देश विरोधी गतिविधियों में देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस पार्टी भी अब शामिल हो गई है. जनता द्वारा बार बार नकार दिए जाने के बाद अब राहुल गांधी इस देश विरोधी टूलकिट का परमानेंट हिस्सा बन गए हैं. एक ओर आज भारत जहां प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी आर्थिक महाशक्ति बन रही है, वहीं जहां G20 की बैठक आज भारत में हो रही है, वहीं दूसरी ओर राहुल गांधी विदेशी धरती पर देश का अपमान कर रहे हैं, सदन का अपमान कर रहे हैं, देश की पूर्ण बहुमत से चुनी हुई सरकार का अपमान कर रहे हैं और देश के 130 करोड़ जनता का अपमान कर रहे हैं. ये देशद्रोहियों के हाथों को मजबूत करना नहीं है तो और क्या है. राहुल गांधी खंय राष्ट्रविरोधी टूलकिटाचो कायम स्वरूपी वांगडी. तेवटेन संसदेत राहुलाच्या माफीनाम्यावेल्यान रणकंदन चालूच. राज्यसभा लोकसभेचे कामकाज सोमारा मेरेन तहकूब. तेवटेन काँग्रेसीचे मोदी अदानीचे संबंधावेल्यान धरण्यार. सोनिया गांधी, अध्यक्ष खरगे, राहुल गांधी सगळी मंडळी धरण्याक पावली. काँग्रेसचो अध्यक्ष खरगेची नड्डाक जाप. राष्ट्रविरोधी वावुरता मोदी सरकार. ताचे आड उलोवपी, लोकशाही खातीर उलोवपी राष्ट्रविरोधी काय म्हूण प्रश्न. संसदेचो कारभार सध्या रस्त्यार. आपल्याक संसदेत उलोवपाची संद दिल्यार उलयतलो. आपल्याचेर टिका करतल्यांक जितलो वेळ उलोवंक दिता तितलो वेळ दिवचो म्हूण ब्रेस्तारा राहुल गांधी लोकसभेच्या सभापतीक मेळिल्लो. आदी माफी, मागीर सगळे. बीजेपी तेमाक पेटल्या. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पणजे सिव्हिल सप्लायचो स्टाफ हिसबा भायर आसल्यार तांची ट्रान्स्फर मारपाचे नागरी पुरवण मंत्री रवीचे शिनाल. रवी अकस्मात पणजे सिव्हिल सप्लाय गुदावाच्या इन्स्पेक्शनाक थंय पावल्यार गुदाव बंद. उपरांत कचेरीत गेलो, थंय पळयल्यार स्टाफ देमायज. रवी स्टाफ मेजलो. देमायज आसल्यार कमिटी नेमून ट्रान्स्फर मारता म्हणून रवी उलोवन आयला. पणजे नागरी पुरवण खात्यांत स्टाफ चड आसा म्हूण मंत्री रवीचो अदमास. आज पणजे तिसवाडीत प्रशासन तुमच्या दारीक आयले कडेन रवीन आपल्याच खात्याक अकस्मात विजीट मारली. गुदांव बंद आसा तो पळोवन कचेरेंत गेलो.
स्टाफ कितलो आहा तो मोजलो, बंद आशिल्लो गुदांव उक्तो केलो, स्टॉक पळयलो, स्टाफ चड आसल्यार खंय ट्रान्सफर. सगळं आम्ही कमिटी अपॉइंट केलं आणि सगळे बंदा खूप बंदा. आता जेन्ना तुमी वचून येयले तेन्ना तुमकां सारकें दिसलें काम किती जास्त घेतला जास्त कित्याक घेतलं जाय काय पावसांत गळटी नाका म्हूण रिपेरिंगाचें काम PWDक सांगलां. नितळ करपाचें CCTV बसोवपाचेंय काम खंय PWD पळयतली. गुदांव ते सगळे आमी आतां सांगला PWDला अर्जंट रिपेर करून आमी दिवं सगळें गुदांव कंप्लीट करचें आनी तेका बाकीचें कितें आसा तें पेंट करपाचें निवळ करपाचें CCTV घालपाचें सगळें PWD सांगलां. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकर आनी शिरीश कुंकळेकर. म्हादय साल्वार करतले जाल्यार सरकारान म्हादय अभयारण्याक व्याघ्र संरक्षीत वाठार जाहीर करचो. सेव म्हादय सेव गोवा संघटनेन मागणीक नेट धरला. सगळ्या पंचायतींनी हे विशीं थाराव घेवचो म्हणून उलो. संघटना गुडीपाडव्या उपरांत सगळ्या मतदारसंघांनी जागृतीक मोटारसायकल रॅली काडटली. सगळ्या आमदारांक व्याघ्र वाठारा विशीं ईमेल गेला. प्रत्येक पंचायतीन आमी वचोन सांगतले पंचायतीक की बाबा तुम्ही एक रिझोल्युशन घेया. ते रिझोल्युशन अशें आसूं न्ही की टायगर रिजर्व करपा खातीर पंचायतीन तशेंच ग्रामसभेन म्युनिसिपालिटीन तशेंच हेर सोसायटी जी आसा मेंटेनन्स सोसायटी तांकां देवळांनी चर्चांनी मस्जिदीन जे जे आमकां जे मेळटले आमी कॉन्स्टिट्युन्सी 40 कॉन्स्टिट्युन्सी भोंवतले मोटरसायकल घेवन आनी ही मोटरसायकल रॅली जी आसा ती जवळ जवळ 40 पंचायती चलतली आनी ह्या प्रत्येक दिसा वतले. आतां आमी थोडेसो खंड दवरलेलो आसा त्या खातीर तर शिगमो सुरू आसा आनी शिगम्याक लोक मेळना तशें एग्जामी आहा भुरग्यांच्यो त्या खातीर मातशे थोडे दीस आमी दवरलेले गॅप दवरलेले आसा. पण हे थोड्या दिसांनी आमी सुरवात करपाची आसा. टायगर हो असो एक आसा तो बायोडायवर्सिटी सगळो कंट्रोल करता प्रोटेक्ट करता तो आनी ह्या प्रोटेक्टा खातीरूच आमकां अशें दिसलें की जर तर टायगर रिजर्व जर जालो जाल्यार म्हादय उरतली. हें फक्त आमी सांगिना तर नॅशनलाचे लिडर जे आसा आमचे युनियन मिनिस्टर 3 युनियन मिनिस्टरांनी सांगलेलें आसा की गव्हर्मेंटाक बरयल्लें आसा की तुमी टायगर रिजर्व करात म्हणून. तशेंच आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान हांणी म्हटलेलें आसा की आमी टायगर रिजर्व करतले म्हणून 2020 पळय म्हादय बेसीन टायगर रिजर्व कर म्हणून आमी डिमांड करता. तिंका 5 टायगर नोटिसाक येयल्ले म्हणून हें जाल्लें. फाटीं मागीर थोड्यांनी डायवर्ट केले ते हें म्हणून ट्युरिस्ट वो ते दुसरे हितूंतल्यान येता पूण तशें ना. ते रिपोर्ट सांगता ते प्रमाणे तेच बेसिनान आसा. फुडल्या 2 वर्सांत पणजे शार सोलर सिटी म्हणून जाहीर करपाचे गोंय सरकाराचे टार्गेट. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची घोशणा. पणजेक 80 मेगावॅट पावर जाय पडटा. रिन्युएबल एनर्जी मंत्रालय आनी गॅडान खंय मोहीम हातांत घेतल्या. सौर उर्जे खातीर सोलर पॅनल बसोवप सक्तीचे जातले म्हणून मुख्यमंत्री उलयला. पणजे सिटी जर आमकां पुराय सोलार करपाक जाय आसत जाल्यार लोकांचें सहकार्य जाय. गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आनी लोकांनी आपलो रूफ टॉप जर सोलार केलो जाल्यारूच आमकां पणजे सिटी सोलार जावंक शकतली. आमी अल्टरनेटीव सजेस्ट केला म्हणजे जे फॉर एग्जाम्पल द बिझनेसमॅन जे आसा फॉर एग्जाम्पल द कॅसिनो व्हडले बिझनेसमॅन तेंच्यांनी भायर सोलार पॅनल लावचे आनी ताज्या वयल्यान आमी तांकां एनर्जी हांगा ट्रान्सफर करतले. इन शॉर्ट आमकां थोड्या दिसा भितर पणजे सिटी सोलार सिटी म्हणजे 80 मेगावॅट्स पावर जनरेट ऑन सोलार ही इदर डायरेक्टली ऑन देर रूफ अदरवायज समवेर जे सोलार पॅनल ते घालतले त्याचेर करून आमकां 80 मेगावॅट जनरेट करपाक जाय. त्या खातीर बींग अ गॅडा चेअरमॅन म्हाका खूब खोस भोगता की आज आमी हो जो म्हणजे रथ म्हणपाक काय हरकत ना हो रथ पणजेन अवेरनेसा खातीर सोलार पावर घेवची हेज्या अवेरनेसा खातीर आमी रथ जो आसा हो सगळ्या पणजेन आनी बाकीच्या सगळ्या परिसरांत आमी भोंवडोवन अवेरनेस करतले. आनी हाजी सबसिडी जी आसा 40% गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सबसिडी दिता 10% गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सबसिडी दिता एज अ बेंचमार्क रेट. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल द बेंचमार्क रेट म्हणजे 1 लाख रुपया आसलो जाल्यार ताका 50,000 रुपया एप्रॉक्सिमेटली हे ताका फायदो मेळटलो. प्रदेश काँग्रेस समिती आनी काँग्रेस पार्टीन एकाच प्रकरणात वेगवेगळे अपात्रताय अर्ज घालप सारके न्ही. जी 8 फुटीर आमदारांची हायकोर्टात जाप.
काँग्रेसीचो फुडारी गिरीशान सभापतीन 8 आमदारांच्या अपात्रतायेचेर 90 दिसांचे डेडलायनीन निकाल दिवचो म्हणून याचिका घाल्ली, जी 8 आमदार म्हणटा खेरीज प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकाराची केस सभापती मुखार आसा. काँग्रेसींतल्यान बीजेपीत गेल्ल्या 8 आमदारांच्या आड अपात्रता याचिकेचेर सभापती रमेश तवडकार 3 म्हयने जाले तरी निकाल दिना म्हूण काँग्रेसीचो आदलो प्रदेश अध्यक्ष याचिकादार गिरीश चोडणकार हायकोर्टात. 90 दिसां भितर सभापतीन निकाल दिवचो म्हूण गिरीशाची याचिका. ताचेर 8 आमदारांनी हायकोर्टात तांची बाजू मांडली. आमदार म्हणटात सभापती मुखार काँग्रेसीच्या आदल्या आनी आताच्या प्रदेशाध्यक्षांनी अपात्रता याचिका घाल्यात. GPCC आनी काँग्रेसीन अशे तरेन वेगवेगळ्यो याचिका घालप सारकें न्ही. ह्या एकाच प्रकरणात सभापती मुखार 3 याचिका आसात. प्रतिवाद्यांचेर चेपण हाडपाक हो प्रकार, तातूंत निकाल लावंक वेळेचें चेपण. आमदाराचे जापेचेर हायकोर्टान संबंदितांक रिजॉइंडर जाप फायल करूंक वेळ दिवन केस 24 मार्चाक दवरल्या. All the MLAs who are respondent number 2 to 9, they have filed their reply. Today only we have been served with the copy. The court has now kept the matter on 24th, that is next Friday, for hearing in the matter. So, what reply you have filed are you? We have been served with the copy just now in the court only when the matter was called out. So we'll have to see what is the exact reply they have filed. I have not gone through. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. फातर्प्या वांत्या राना खात्यान सापळो लावन बिबट्याक धरलो. फातर्प्या वाठारांत बिबटो भोंवता, सुणी माजरां उखलता म्हणून लोक भिल्लो. बिबट्याक उपाय करचो म्हणून लोक मागतालो. ताची दखल घेवन राना खात्यान कांय दिसां फाटीं बिबट्याक सापळो लायिल्लो. निमाणे बिबटो त्या सापळ्यात सापडलो. ATK मोहन बागान आड बंगळुरू FC आज ISL फायनल फातोर्डा स्टेडियमार. पोरुचे चॅम्पियन हैदराबादाक हरोवन ATK जाल्यार टेबल टॉपर मुंबय सिटीक हरोवन बंगळुरू फायनलींत. ATK पयले फावट ट्रॉफी उखलूंक इत्सूक. मॅच 90 मिनटांक सोंपोवंक यत्न करतले म्हणून ATKचो कोच उलयलो. बंगळुरू दुसरे फावट ट्रॉफी उखलूकूच ग्रावंडार देंवता. बंगळुरूचो कोच म्हणटा बरो खेळटलो तो जिखतलो. We need to change some details, of course, because it's not the same to play against Hyderabad than Bengaluru, of course. But the way our process is the same. Keep the ball, try to find the spaces, moment of the attack these spaces. This is not change. Change details because of obviously the Bengaluru is not the same team than Hyderabad. It's different style, it's different point of view of football. It's normal. We need to change some points, you know. But our mind, our plan is all the time is the same. Don't like to use extra time. This is our target. Never I'm thinking in more than 90 minutes. Sometimes depend of the moment, sometimes depend of the opponent also. But it's obviously we want to win in 90 minutes because I think it's good. This is our plan all the time. 90 minutes to try to get the trophy. Teams are in a good place. I think that both teams will be very confident, but it'll be basically who earns the right on that pitch, who wants it the most, who's going to run further than the opposition, who's going to come out on top in every 50-50 challenge, who's going to be the one that wants to be the hero. There is going to be potentially one hero tomorrow night, and I just hope he's in the BFC colours because it'll mean we're lifting the trophy, and we will have to give everything that we have in our locker to be able to achieve that. And look, I'm sure Juan's saying exactly the same thing to his team. It's all about who goes out and performs, play with your head as well as playing with your heart. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.